सांग प्रणाम आयचे या विशेष सांगटाक तुमकां मोगाचं स्वागत म्हणटा हांव मेल्वेरा रॉड्रिगस आनी आज ह्या शनिवाराच्या दिसा हांव येवन पावल्या ह्या बेंदूरच्या सभासालाक. कित्याक मनीसारा हांव ल्हान आसतना रुखार एक पणस पिकल्यार ती माय काण नाडटाली आनी जालान बसून काटकोर जाल्लो. इल्ल्या वेळान अर्दो पणस कुशीच्या घरा पावतालो जाल्यार आनी थोड्या वेळान कुजनांत गरयो रेडी जाताल्यो. सकाळीं उठ्ठना ब्रेकफास्टाक आमकां पणसाचे पोळे आसताले. आतांच्या काळार पळोवंक गेल्यार पणस मेळचोच कश्टांचो जाला. त्या कारणा खातीर हांगासर मांडून हाडलां कुडला पेलाकाई परबा आनी हांव आनी फादर आयवन हांगासर येवन पावल्या. हांव तर ये कुडला पेलाकाई परबा 2025 कशें आसा म्हूण एक्सप्लोर करया येया. मोगाचे न्हू आमचे सवय आसा मानेस्त अश्विन सिक्वेरा बरे मार्चे आणि ह्या कार्याचे ऑर्गनायझर जावन आसा. तर हांचे कडेन विचारया हे कुडला पेलाकाई परबा म्हणले एक इव्हेंट तुमी एक हांगा स्टार्ट केला. कितें हाचे फाटल्यान उद्देश कितें? पयलो उद्देश कितें म्हळ्यार आमच्या गांवांत तशेंच इतर गांवांत आमच्या राज्याचे सबर रयत आसात. मडिकेरीचे जावंक पुरो, रामनगरा, चन्नपटना या मैसूर आसूंक पुरो, मंड्या, चामराजनगरा तशें साबार गांवचे रयत आसात. पूण ह्या पावसाच्या टायमार तांणी केल्लें बेळें तें मार्केटींग पावोवंक कशें जाता. एक पावसाचें कारण त्या कारण ती मॉलय देंवता तें मॉल मेळना. तो इरादो दवरून म्हज्या कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ल्या सकडी रयतांक तशेंच हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाच्या सहाय्यान साबार कर्नाटकाच्या सडावत रयतांक आमी संपर्क करून तांचे कितें उत्पन्न आसात त्यो मार्केटीक हाडच्याक या व्यापार करच्याक तांकां एक अवकाश करून दिल्लो. तो पयलो उद्देश. ताचे उपरांत आमच्या युवा जनांक, आमच्या क्रिस्तांव युवा जनांक, आमच्या समुदायाच्या युवा जनांक तांच्या उद्यमाची वळख लोकांक दिवच्याक तांकांय आमी स्टॉलांची अवकाश करून दिला. फूड प्रोडक्ट चलोवची बायल मनशां आसात, ल्हान ल्हान उद्यमां ती तांकांय एक आमी अवकाश दिवन ताच्या मुखांतर पणस एक बॉन्डिंग क्रिएट करता. पणसाचो परमळ जावंक पुरो या आमी पयलें ल्हान आसतना पणस सुटी करतना आमी सगळीं सांगात जमताले. हांव तेन्ना ते कॉन्सेप्ट घेवन मंगळूर पणसाच्या फेस्ताक हांगासर जमोवन फूड लवर्सांक कितें पणसाची खाना पकवानां आसात, गरयो, पातोळ्यो, जिलेबी आसूंक पुरो, पणसाची होळी आसूंक पुरो, त्यो सगळ्यो वस्तू टेस्ट आमच्या सडावत मंगळूर सिटीनीनय आमच्या हळड्यांनी समेत पयलींच्यो वस्तू आतां बारी उण्यो जाल्यात. कितें पीठ वांटूंक बारी कितें कश्ट जातात आमच्या घरच्यांक. सो त्या खातीर हांगा तसली एक वेवस्था करून प्रयत्न आमी करतात आसा. आदले एक 4-5 वर्साचें युवजन, ताचे उपरांतले 4-5 वर्साचें युवजन. सो सगळ्यांनी आमकां सांगात दिला. तांच्या भोव व्हड कुमकेन हें कार्य हांगासर भोव यशस्वी रितीर उबें जालां, मांडून हाडलां. आतां तुमकां फ्रूटाचें नांव सिलेक्ट करतना तुमकां आंबो सिलेक्ट करीत जालो बिकॉज आंबो मँगो लवर्स मुसनात. प्रत्येक जावन कित्याक पणसाचें नांव तुमी सिलेक्ट केलां? कित्याक म्हळ्यार पणस ताचे वॅल्यू एडेड प्रोडक्ट जाय जे पयलें ताका चड डिमांड नासलो. आमी खाताले वय, पूण आतां इल्लें चड आमच्या लागींच्या स्टेटांनी जावंक पुरो, केरळान पुरो तेंचो कॉन्सेप्ट एक आमच्या गांवारी करचें एक मुखलें एक विजन कितें आनी पणस एक आमकां सब्जेक्ट लोकांक जमो करच्या देशान आमी हें कार्य मांडून हाडलें. हांगासर हांव पळोवन आसा मुसन युवजन आसात, सेम आयडी घालून आसात. म्हाका गोत्ता सगळें तुमचे ऑर्गनायझींग टीम म्हणून तुमच्या ऑर्गनायझींग टिमा विशयांत कितें सांगूंक कशें वता? पणसान निजावणी सांगचें तर आमच्या मंगळूरच्या सबार युवा जनांक एक केला. पणसा फेस्ताच्या संभ्रमाचें एक निबान आमी सकडी युवाजन मंगळूर दिएसीच्या विविध इगर्जेचे सबार युवाजन आमी सगळे सांगात आयले. हांव सबारांचो मोग तांणी आमकां व्यक्त केला प्रत्येक रितीन. खाली मजेतावन मात्र जावना, खाली हांवें मुखेलपण घेतिल्लें मात्र ताच्या फाटल्यान सबार युवाजन जावंक पुरो, शेल्डन क्रास्ता, जेसन शिरताडी, जॅक्सन पक्षीगर, एलरॉय ओमजुरो, ऑल्मिन अग्रार, क्रिस्टन आसूंक पुरो, जेसन मोगारनाड आसूंक पुरो, जॅस्मिन विटला, आर्विन तशें सबार मस्त युवाजन सगळ्यांचे आमी हाताक हात दिवन काम केल्ले वरवीं एक येदें व्हडलें कार्य उबें करूंक हांगा आमकां सहाय जाला. आतां आज मुस्त जाण आसात हांगा आनी की मुस्त जाण येवची बाकी आसात. ह्या पणसा परबाक लोकांनी कित्याक येचें तुमी तुमच्या उतरांनी तांकां कशें आपोवन दितात? ह्या पणसाच्या फेस्ताक तुमी कितें येजेगी म्हळ्यार पयल्यान पणसाचें गिरायक खावंक, ताचे उपरांत हांगा केल्लीं खाना पकवानां पावसाच्या दिसांनी आशा चड ह्या पावसाचें तें भुंय पडटना बुकी चड आनी आशाय चड. सो ती आशा तुमची भागोवच्या खातीर हेजी एक. ताचे उपरांत आमचे रयत आसात, सो तांकां एक सहाय करा. ल्हान ल्हान उद्यमां चलोवचे आसात, सर येवन कांय कितें व्यापार वहिवाट केल्यार तांचो एक दिसपडतो ग्रासाक तांकां एक उपकारता. त्या खातीर तुमी येया, हें कार्य यशस्वी करून दिया म्हूण तांच्या तर्फेन तुमकां मोगासो येवकार हांव मागता. तुमकां सर बरें मागता आनी मुखारी येलीन तें कार्य तुमी मांडून हाडिचें म्हूण आशा येता. सर पयलें स्टॉल आसा येतनांत बुकी लागता एक सायड हांगा गरे पिकोवन दवरल्यात.
पोळया मस्त व्हरायटी फस्ट दिसार येता तांचे कडेन खंयचे बरे व्हरायटीचे पोनो सांचे कडेन आसात म्हणून सर नमस्ते ನಮಸ್ತೆ ಹೇಗಿದ್ದೀರಾ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀವಿ ಊರು ನಿಮ್ಮದು ತುಮಕೂರು ತುಮಕೂರಿಂದ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದೀರಾ ಹೇಗುಂಟು ಮಂಗಳೂರು ಮಳೆ ವ್ಯಾಪಾರ ವ್ಯಾಪಾರ ಮೇಳ ಮೇಳ ಈಗ ತುಂಬ ವೆರೈಟಿ ಉಂಟು ಇಲ್ಲಿ ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣು ಯಾವುದೆಲ್ಲ ವೆರೈಟಿದುಂಟು ನಮಗೆ ಹೆಸರು ಹೇಳ್ಬೋದಾ ಹೆಸರು ಹೇಳಿ ಚಂದ್ರ ಹಳಸು ಸಿದ್ದು ಹಳಸು ಶಂಕರ ಹಳಸು ನಾಗು ಹಳಸು ಎಲ್ಲ ಇದೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ರುಚಿ ಯಾವುದು ಚಂದ್ರ ಹಳಸು ತೋರಿಸ್ಬೋದಾ ನಮ್ಮ ಆಡಿಯನ್ಸಿಗೆ ಸೊ ಹಂಗಸು मी पळोवन आसात हाका चंद्र हलस म्हणटात या पुरा पोनसा कंपेर केल्यार हाची टेस्ट मस्त गॉड खंय तांच्या लेकार ಗೊತ್ತು ನಾವು ಟೇಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದಾ ಆಮचे सगळे ಫಾದರ್ ಐವನ್ ಆಸಾ तांकां आपया ಇದು ಟೇಸ್ಟ್ ಜಾಸ್ತಿ ಅಂತ ಈಗ ಫಾದರ್ ಟೇಸ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನಮ್ಮ ಮಂಗಳೂರು ಹಲಸು ಆಗ್ಬೋದಾ ಅಥವಾ ತುಮಕೂರಿನ ಚಂದ್ರ ಹಲಸು ಆಗ್ಬೋದಾ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಈಗ ಫಾದರ್ ಒಳ್ಳೆ ಟೇಸ್ಟ್ ಇದೆ 300 ಮರ ಇದೆ ಚಂದ್ರ ಹಲಸಿದ್ದ ಇದು ಹೇಗೆ ರೇಟ್ ಹೇಗೆ ಇದರದು ರೇಟು ಈಗ 80 ರೂಪಾಯಿ ಮಾರ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ 80 रुपये काल के जी 300 रुपया की कोण आसात काही घरे बरे आसात म्हणालो फादर आप आम्ही एक राऊंड मारणे या पाठी येताना खानग्या हांकां तुमी केदाळे यूट्यूबर पळोवन आसतले हांचे रेसिपी पळोवन मस्त जाणां बायल मनशां घरा कॉपी करतात म्हणून हांव आयकलां आनी बरे जातात म्हणून रिव्यू आसा आमचे सवय आसा बट एंड बट ಚಾನಲ್ ಸೊ ಮಲಾಕ್ ಮುನಿಯತ್ ಸೊ ನಳಪಾಕ ತಜ್ಞ ಅಂತ ಕೂಡ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕರೀಬಹುದು ಸುದರ್ಶನ್ ಅವರಿದ್ದಾರೆ ಸರ್ ನಮಸ್ತೆ ನಮಸ್ತೆ ಹೇಗಿದ್ದೀರಾ ಆರಾಮಿದ್ದೇನೆ ಹೇಗಾಗ್ತಾ ಉಂಟು ಮಂಗಳೂರು ಖುಷಿ ಆಗ್ತಾ ಉಂಟು ಒಳ್ಳೆ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಬರ್ತಾ ಉಂಟು ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಿಗ್ಗೆನಿಂದ ತುಂಬ ಜನ ಬಂದರು ನಮ್ಮ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ತಗೊಂಡ್ರು ಹಾಗೆ ಮೊದಲು ತಗೊಂಡವರು ಒಳ್ಳೆ ರಿವ್ಯೂ ಕೂಡ ಇದೆ ಹಾಗೆ ಖುಷಿ ಆಗ್ತದೆ ಹಂಗ तुम्ही पोळी तांचे मस्त ವೆರೈಟಿ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಸ್ ಆಸತ್ ಸೊ ನನಗೆ ಮೊದಲು ನೀವು ಹೇಳಿ ಯಾವುದೆಲ್ಲ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಸ್ ಇದೆ ಅಂತ ಯಾಕೆಂದರೆ ನಾಳೆ ಕೂಡ ಉಂಟು ನಾಳೆ ಕೂಡ ಜನರು ಬರಬೇಕು ನಿಮ್ಮ ಸ್ಟಾಲಿಂದ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಸ್ ಖಾಲಿ ಆಗಬೇಕಂತ ನನ್ನ ಆಸೆ ಯಾವುದೆಲ್ಲ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಸ್ ಉಂಟಂತ ನಮ್ಮ ಆಡಿಯನ್ಸಿಗೆ ಹೇಳ್ಬೋದಾ ಒಂದು ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿಗಳುಂಟು ಮೇಯ್ನಾಗಿ ಮಾವಿನ ಮಿಡಿ ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿ ಅಪ್ಪೆ ಮಿಡಿ ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿ ಲಿಂಬೆ ಹುಳಿ ಅಂಬಟೆ ಮಿಡಿ ಹಾಗೆ ಈ ಥರದ 4-5 ವೆರೈಟಿ ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿಗಳು ಮತ್ತು ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್ ಇದೆ ಚಕ್ಕುಲಿ ಮುರುಕು ಖಾರಗಡ್ಡಿ ಮಿಕ್ಸ್ಚರು ಹಲಸಿನಕಾಯಿಯ ಚಿಪ್ಸು ಬಾಳೆಕಾಯಿ ಚಿಪ್ಸು ಈ ಥರದ್ದು ಅದಲ್ಲದೆ ಸ್ವೀಟ್ಸಲ್ಲಿ ಬಾಳೆಹಣ್ಣು ಹಲ್ವಾ ಫಲಪ್ರದ ಅಂತೇಳಿ ಬಾಳೆಹಣ್ಣು ಬೇಯಿಸಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ ತುರಿ ಮತ್ತು ಇದೆಲ್ಲ ಹಾಕಿಕೊಂಡು ಮಾಡಿರುವಂಥ ಹಲ್ವಾ ಡ್ರ್ಯಾಗನ್ ಫ್ರೂಟ್ ಹಲ್ವಾ ಮತ್ತು ರಂಗೀಲ ಅಂತೇಳಿ ಪೈನಾಪಲ್ ಮತ್ತು ರಂಗೀಲ ಅಂತೇಳಿ ಪೈನಾಪಲ್ ಮತ್ತು ಪಪ್ಪಾಯ ಮಿಕ್ಸ್ ಹಾಕಿರುವಂಥ ಒಂದು ಕಾಂಬಿನೇಷನ್ ಹಲ್ವಾ ಕೂಡ ಇದೆ ಮತ್ತು ಡೇಟ್ಸ್ ಹಲ್ವಾ ಇದೆ ಅತಿರಸ ಅಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು ಕಜ್ಜಾಯ ಅಂತೇಳಿ ಈ ಕಡೆ ಅದೇ ಇದೆ ಮತ್ತು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣು ಈಗ ಅಂದರೆ ಸೀಸನ್ ಮುಗಿತಾ ಬಂತು ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣನ್ನು ಮೊದಲಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಪೆರಟಿ ಅಂತೇಳಿ ಕಾಯಿಸಿ ಗಟ್ಟಿ ಮಾಡಿ ಇಡ್ತಾಯಿದ್ರು ಹಾಗೆ ಅದು ಕೂಡ ಇದೆ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣನ್ನು ಕಾಯಿಸಿ ಗಟ್ಟಿ ಮಾಡಿ ಇಟ್ಟುಕೊಳ್ಳುವಂಥದ್ದು ಹಾಗೆ ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣಿನ ಹಪ್ಪಳ ಉಜ್ಜಿ ಮಾಡಿರುವಂಥ ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣಿನ ಹಪ್ಪಳ ಅದಲ್ಲದೆ ಪೌಡರ್ಸಲ್ಲಿ ಸಾಂಬಾರು ಪೌಡರ್ ರಸಂ ಪೌಡರ್ ಮತ್ತು ಕಷಾಯ ಪೌಡರ್ ಟರ್ಮರಿಕ್ ಪೌಡರ್ ಈ ಥರದ ಪೌಡರ್ಸ್ ಕೆಲವಿದೆ ಹಾಗೆ ಈ ಥರದ್ದು ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್ ಹೋಮ್ ಮೇಡ್ ಎಲ್ಲ ಕೂಡ ನೀವು ಬಂದಿದ್ದೀರಿ ಮೊದಲು ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡೋದನ್ನು ಕೂಡ ನೋಡಿದ್ದೀರಿ ಹೌದು ನಾನಂತೂ ಇವರ ಶಾಪಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ದೇನೆ ಇವರು ಪ್ರಿಪೇರ್ ಮಾಡೋದನ್ನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಒಂದು 4 ಐಟಮ್ ಅಂತೂ ನನ್ನ ಫೇವ್ರೇಟ್ ಒಂದು ಮಾವಿನಕಾಯಿ ಮಿಡಿ ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಬಾಳೆಹಣ್ಣು ಹಲ್ವಾ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಈ ಕಜ್ಜಾಯ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಜಸ್ಟ್ ಸೂಪರ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ಸೊ ನಾಳೆ ಕೂಡ ಸಮಯ ಇದೆ ನೀವು ಕೂಡ ಬರಬೇಕು ನಿಮಗೆ ಬಂದರೆ 2 ಅಡ್ವಾಂಟೇಜ್ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಎಲ್ಲ ಐಟಮ್ಸನ್ನು ಪರ್ಚೇಸ್ ಮಾಡ್ಬೋದು ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಇವರ ಜೊತೆ ಒಂದು ಸೆಲ್ಫಿ ಕೂಡ ತೆಗಿಬೋದು ಮಾತುಕತೆ ಕೂಡ ನಡೆಸ್ಬೋದು ಅಲ್ವಾ ಸರ್ ಖಂಡಿತ ನಾನು ನಾಳೆ ಕೂಡ ಇರ್ತೇನೆ ನಾಳೆಗೆ ಲಾಸ್ಟ್ ಇದು ಮೇಳ ಹಾಗಾಗಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲೆಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಈ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಸಕ್ಸಸ್ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ सपोर्ट ಮಾಡಿ ಅಂತ ಕೇಳಿ तो आमचे सवय आसात सुदर्शन भट्टाचे भाव आसात आनी केदाळे बिहायंड द सीन काम करचे बट आज हंगा दिसले मुखार तांकां ह्या स्क्रीन मुखार अडिया ಮುಂಚಿಂತಲೇ ಸರ್ ಹೇಗಿದ್ದೀರಾ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೇನೆ ಕೊಂಕಣಿ ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ ಕೆಲವೆಲ್ಲ ಅರ್ಥ ಆಯಿತು ಅಂದರೆ ಹಿಂದೆ ನಾನು ಅದೇ ಹೇಳೋದು ಯಾವಾಗಲೂ ಸುದರ್ಶನ್ ಭಟ್ ಅವರೆಲ್ಲ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಇಡ್ತಾರೆ ನೀವೆಲ್ಲ ಬಿಹೈಂಡ್ ದ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಇಡ್ತೀರಾ ಅದಕ್ಕೆ ಜನರಿಗೆ ಹೇಳಿದ್ದು ನಿಮ್ಮ ಪರಿಚಯ ಮಾಡಿ ಕೊಟ್ಟದ್ದು ನಾನು ಸರಿ ಧನ್ಯವಾದ ಹೇಗೆ ಅನಿಸ್ತಾ ಉಂಟು ಇಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಉಂಟು ಎಲ್ಲ ಬಂದು ತಗೊಳ್ತಾರೆ ನಮ್ಮದು ಕೆಲವೆಲ್ಲ ಈಗ ಹಪ್ಪಳೆಲ್ಲ ಇದ್ದದ್ದು ಈಗ ಖಾಲಿ ಆಯಿತು ನಾಳೆ ತರಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದೆ ನೋಡ್ತೇನೆ ನನ್ನ ಅಮ್ಮ ಮನೆಯಿಂದ ಹೊರಡುವಾಗ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ 2 ಪ್ಯಾಕೆಟ್ ಹಪ್ಪಳ ತಗೊಳ್ಬೇಕಂತ ನಿನ್ನೆ ಖಾಲಿ ಆದದಷ್ಟೇ ನೀವು ಅವತ್ತು ಶಾಪಿಗೆ ಬಂದಿದ್ರಲ್ಲ ನೀವು ತಗೊಂಡಿದ್ರಲ್ಲ ಅದೇ ಸೊ ನಾಳೆ ಬಂದರೆ ಸಿಗ್ಬೋದಾ ನಾಳೆ ಬಂದರೆ ಸಿಗ್ಬೋದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬಂದರೆ ಸಿಗ್ಬೋದು ಮತ್ತು ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಮೇಲೆ ಜನರ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಹೇಗಿದೆ ಇಲ್ಲಿ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಎಲ್ಲ ಐಟಮ್ಸ್ ತಗೊಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಜಾಸ್ತಿ ಸ್ನ್ಯಾಕ್ಸ್ ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆ ಮತ್ತು ನಮ್ಮದು ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿ ಅದು ಇದೆಲ್ಲ ಉಂಟು ಒಳ್ಳೆ ಫಾಸ್ಟ್ ಮೂವಿಂಗ್ಗೆ ಮಿಡಿ ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆ ಟೇಸ್ಟ್ ಇದೆ ಈ ವರ್ಷದ್ದು ಹಲಸಿನ ಹಬ್ಬ ಮುಗಿತಾ ಬಂತು ಲಾಸ್ಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಸೀಸನ್ ಮುಗಿತಾ ಬಂತು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ಬಂದು ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಿ ಇನ್ನೀಗ ಹಲಸಿನಕಾಯಿದು ಸಿಗಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಆಯ್ತಷ್ಟೇ ಇನ್ನೊಂದು ವರ್ಷ ಕಾಯಬೇಕು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ವೇಟ್ ಮಾಡೋದು ಬೇಡ ನಾಳೆ ಒಂದು ದಿನ ಉಂಟು ಆ ದಿನದಲ್ಲಿ ಬನ್ನಿ ಇಲ್ಲಿ ಹಲಸಿನಕಾಯಿಯನ್ನು ಟೇಸ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡಿ ಎಸ್
हांगासर मस्त व्हरायटी आसा पळयत तुमी तरण्या पणसाचे हप्पळां जावंक पुरो पिक्या पणसाचे हप्पळां जावंक पुरो आनी मस्त व्हरायटीची लोणचें दवरल्यांत आनी बेजिकली उडुपियावराला ओके उडुपीचे खंय पाद्राबाचा लोणचें टेस्ट करनात कशें आसा फादर फर्स्ट क्लास गी मस्त गोडा गी ओके तर हांगा आयल्यार तुमकां व्हरायटी ऑफ हप्पळांय मेळटा साठ आसा आनी आंब्याचीं पक्वानाय आसात आनी मस्त व्हरायटी लोणचीं आसात हांगा सो मिस करनाकात लेमन लिंब्याचीं गोडशें लोणचें पाद्राबांनी टेस्ट केलें आनी पाद्राबा मस्त लायक जालें फादर कितले 2 बोटल्यो रियांगी आमी एक बटलो रिया मोगाचनाची उडास आसा गी तुमकां आय थिंक प्रायमरींत आसतना 1 रुपयाक 4 मेळटाले आनी आतां येयलीं पुरा खावंक मेळची मस्त उणी जाल्यां ताळे हे पुरा आमी ल्हान आसतना इस्काले तेन्ना खावचें काण तुमकां हांगा आयल्यार मेळटा येत टेस्ट करियेत आनी कान घेत हांगा हांवें पळयिल्लें हांगा मिठा घाल्ले गरे आसात मिठा घाल्ले आंबे आसात एकली आनी टिकून आसा आनी तिणें म्हणलें फकत 50 रुपये पळया हांगासर दवरलात आनी 50 रुपीज ओनली तुमी आयल्यार मिठा घाल्ले आंबे मेळटात गरे मेळटात मोगाचनो हांगासर आमी एक पणसा पक्वानाच्या स्टॉलाक आयल्या हांगा मस्त व्हरायटी आसा हांगा पळयत तुमी हांगा पत्राडे आसात आनी पत्राडे फ्राय आसा ताचे ओट्टोको हालासिना मंचुरियन जावंक पुरो हांगा हालासिना हाका गारयो म्हणटा आमी आनी हालासिना कबाब आसा पोडी आसा पायसा आसा शीर आसा आनी आमचे मंगळूरचे फामाद पातोळ्यो आसात सो तुमकां हांगा आयल्यार वायड व्हरायटी ऑफ जॅक फ्रूटाचे आयटम्स तुमी टेस्ट करियेत पळयत तुमी पाद्राप हांगासर गारयो हाडून आयल्या टेस्ट करया कशें हांवें बरें आंबळा खावंचे गे पाद्रापान पळया आतां खावन आसा पल्या लास्ट क्रेज दीस पल्या देखून येया पणसाची टेस्ट करियाची टेस्ट पळया स्वीट चड जावं ना सो मिडियम हळट आसा बरें आसात गरये उपरांत जिलेबी मस्त गोड जाल्या गोड गोड आसा फ्रेश आसा खावंक बरें जाता हांवें फर्स्ट टायम पळोवचें ते पणसातान केल्ली जिलेबी टेस्ट करया म्हणून असो क्रिस्पी आसा खाताना पणसाचें म्हणून कळटा फ्लेवर आसा पणसाचें फर्स्ट टायम खावचें तुमकां ह्या पणसाची जिलेबी टेस्ट करी जाल्यार तुमी बेंदुराक येचें फाल्यां आतां नेक्स्ट आमी टेस्ट करना आसां हालासिना मंचुरी गरयो बऱ्यो येतात पूण गरयाचे इल्ले मोव आसात हांगासर तुमी पळयतात विविध फळांच्यो रोंप्यो हांगासर आसात आनी हे स्टॉल ह्या मानेस्ताचे हांचे कडेन इसाऱ्या खंयचे पुरो आसात आनी हाची रेट कितली इसाऱ्या सर नमस्ते ನಮಸ್ತೆ ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು ಮತ್ತೆ ಊರು ನಾನು ಚೇತನ್ ಅಂತ ಸರಪಾಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಯಾವುದೆಲ್ಲ ವೆರೈಟಿ ಫ್ರೂಟ್ ಇದು ಗಿಡ ಉಂಟು ಮತ್ತೆ ರೇಟ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಹೇಗೆ ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಹತ್ರ ಜಾಕಲ್ಲಿ ಒಂದು 6 ವೆರೈಟಿ ಉಂಟು ವಿಯೆಟ್ನಾಂ ಸೂಪರ್ ಅಲ್ಲಿ ಅಂತ 1.5 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಬರ್ತದೆ ಆಲ್ ಸೀಸನ್ ಟೈಪ್ ಮತ್ತು ಡೆಂಗ್ಸೂರಿ ಅಂತ ಉಂಟು ರೆಡ್ ಜಾಕ್ ಮತ್ತು ಏವಿಯರ್ಕ್ ಅಂತ ಫಿಲಿಪೈನ್ಸ್ ವೆರೈಟಿ ವರ್ಲ್ಡಲ್ಲಿ ಅದು ಸ್ವೀಟೆಸ್ಟ್ ಜಾಕ್ ಫ್ರೂಟ್ ಅದೊಂದು J33 ಅದೊಂದು ವೆರೈಟಿ ಮತ್ತು ಮ್ಯಾಂಗೋಸ್ ಒಂದು 10 ವೆರೈಟಿ ಉಂಟು ಜಪಾನಿದು ಮಿಯಾಜಾಕಿ ವೆರೈಟಿ ಕೂಡ ಉಂಟು ಮತ್ತು ಥೈಲ್ಯಾಂಡದೊಂದು ಕಮರ್ಷಿಯಲ್ ವೆರೈಟಿ ಉಂಟು ನಾಮ್ಡಕ್ಮಯ ಅಂತ ಅದು ಕೂಡ ಉಂಟು ಮತ್ತು ಬನಾನಾ ಮ್ಯಾಂಗೋ ಮಲ್ಲಿಕಾ ಮ್ಯಾಂಗೋ ಇಮಾ ಪಸಂದ್ ಜಹಾಂಗೀರ್ ಈ ಥರ ತುಂಬ 10 ವೆರೈಟಿ ಉಂಟು ಇದು 100 ಕೆಲವು 100 200 250 800 ತನಕ ಉಂಟು 1000 रुपीज तनक उंटू वेरायटी सो आमचे कडेन मस्त वेरायटी प्लांट्स आसात आनी आंब्यांत 10 वेरायटीज आंब्यांत न्ही पणसांत 10 वेरायटीचे काही चड झाडां हांगासर आसात तो म्हणालो तुमी येवी येता आनी स्टार्टींग प्रायस जस्ट 100 रुपीज खंय तुमी येया तुमकां झाडांची थोडी मोगी आसतात न्ही खंय गेल्यार ही प्लांट्स काणकोणचे आसतात सो तुमकां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी फाल्यां येवी येता तुमी हांगासर ಒಂದು ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಫಲ ಕೊಡೋದಿದ್ರೆ ವಾಪಸ್ ಮುಂದೆ ಸಂಗ್ಲ ಗೊತ್ತು ನಾ ಹಂಗ ಸರ್ तुम्ही पोळी येते रोंपियरळे आन किरलो नाही लांगा फळ अंतू यासा आम्ही वरचे झालं किती ये वरीचे नाला ये वरीचे गारा मग चनो आमचे सोबत आसात या पणसा पेस्ताचे ऑर्गनायझर मानेस रोहन पिरेरा वॉमंजूर
हॅलो कसे आसात हय बरो आसा कशे जावन आसा तुमचे पोंसा बेस सांगा सर. बरें ना तें आसा आमी आयतारा जे कितें रेस्पॉन्स येत म्हूण चिंतले ते सोनवारात आयला एक्चुअली आज सत्संग जाल्यार सकाळी स्टॉल ओपन जावचे पयलीं लोक हांगासर आसले 10:30 वरां तो क्रावड यंग सुरू जाला. आता आनी मस्त लोक येवनूच आसा फाल्यां येजे तर लोकांक तुमचो संदेश कितें ना कंडिशनाक आयिल्ल्या कोणाक निराश जावना आयले सगळे मस्त हॅप्पी आसात मस्तन सांगता आमी थोडे हांगासर येवची झाडां आमी हाडच्या खातीर कासरगोडू हासन सकलेशपुरा उडुपी तेणे वचून आसले आमी सांगून बट हांगा एक्चुअली हांगात आमकां बरे बरे झाडां मेळटा आसा सांगता आसात आनी सगळ्यांक गायड करून दिता आसात हांगाचे वेंडर जाल्यार झाडां दिवची ते जाल्यार गायड करून दितात आनी खंयचे फूड स्टॉल जाल्यार बरे सेल जाते आसा बरे तांकां बरे खुशी आसा तांकां आनी वरायटी आनी बरे क्लीन आसा क्लीन आसा सगळे करचे सिस्टम सगळे बरें केला कडेन येत फाल्यां आनी एवढा संख्येन तांचे सोडल्यार परतून एक वर्स राखचे पडटा सीजन मात ना आज आयला आयटम सदार मुग्धन आयला देखून आतां फाल्यां परतून येता पणसपूर हासन परतून लोड करून हाडयलात आनी पुरा तितले डिमांड आसा पुरा आयटमाक जावं पुरा आवकाडो फ्रेश मडिकेरीतून आयला आनी ड्रॅगन फ्रूट फ्रेश आमचे बेदरांत आयला तशें बरे मूव जाते आसा कृषिकांक एक बरे फेस्त म्हणून हे ऑर्गनायज करून कारण कितें म्हणा वैसारीर कित्याक म्हळ्यार तुमी एक उद्यमी जावन आसतना हे फील्ड इज कंप्लिटली डिफरंट कितें उद्देश आसा फाटलो उद्देश म्हणजे फस्टाक एक्चुअली हे प्रारंभ करचे आयडिया आसले अश्विनाचे सो अश्विन मस्त कडेन ताचे हनी बीच तो करता आसा हनी जेनिक्साचे सो तशें ते केल्या उपरांत आतां काल जालें म्हणून सांगल्यार तो म्हजे डेप्युटी जालो अशें हे करते आसा आमी एकाला म्हणजे करया गे रिलेटेड टू एग्रीकल्चर काला म्हणजे करया गे सो कोणी एक इंट्रस्ट दाखयता आमी ताका सपोर्ट केल्यार बरे केदाळे बरे येता सो तशें म्हाका फील जालें एग्रीकल्चर रिलेटेड कांय ना आमच्या हातून सो यूथ अश्विन युथांक सपोर्ट केल्यार नेक्स्ट जनरेशनाक इल्लें आमी ग्रोथ दिले सो ते केल्ले आतां हांगा रिजल्ट हांगा सगळ्यांचे मुखार आसा सगळे म्हळ्यार अश्विनाक म्हाका मात आमकां म्हणणी आमच्या टिमाक मात खुशी म्हणणी एंटायर मँगलोरूच हातून कंप्लीट खुशेन आसा तर बरें मागता आनी की अशेंत मस्त पणसाचे मात न्ही डिफरंट फ्रुट्साचे परब हांगासर संभ्रम ह्या मुनाशे येता मोगाचे न्हू हांगासर एंट्रन्सार एक सुबी स्टॉल आसा आनी ते फुलां झाडाचे म्हाका हे लोटस जावं दी वॉटर लिलीज म्हळ्यार मस्त खुशी आनी पळयतना खुशी जाली हांगा येताना ಹಲೋ ಮ್ಯಾಮ್ ಹಾಯ್ ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರು ಮತ್ತು ಊರು ನಂದು ಪುಷ್ಪಲತಾ ಅಂತ ಪುತ್ತೂರು ಹತ್ರ ಮೇನ್ ಆಗಿರೋದು ಅಕ್ವಾಟಿಕ್ ಪ್ಲಾಂಟ್ಸೇ ಓಕೆ ವಾಟರ್ ಲಿಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ಲೋಟಸ್ ಈಗ ಹೈಬ್ರಿಡ್ ವೆರೈಟಿಗಳೆಲ್ಲ ಬಂದಿದೆ ಅದೆಲ್ಲ ವೆರೈಟೀಸ್ ಇದೆ ಸಣ್ಣ ಬೌಲ್ ಲೋಟಸಿಂದ ಹಿಡಿದು ದೊಡ್ಡ ಸೈಜ್ ಫ್ಲವರ್ ತನಕದ್ದು ಲೋಟಸ್ಗಳು ಇದೆ ಹಾಗೆ ಪೆಟಲ್ ಕೌಂಟ್ ಜಾಸ್ತಿ ಇರೋದು ವಾಟರ್ ಲಿಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಇದೆ ಇದೆಲ್ಲ ಲೋಟಸಿಗೆ ಕಂಪೇರ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ತುಂಬ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ ಪ್ಲಾಂಟ್ ಸೈಜ್ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಎಲ್ಲ ಇಟ್ಸ್ ವೆರಿ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಇಲ್ಲಿ ನೀವು ನೋಡ್ಬೋದು ಸೊ ಇದರ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೇಳ್ಬೋದಾ ನಮಗೆ ಇದು ಅಖಿಲ ಅಂತ ಒಂದು ವೆರೈಟಿ ಅಂದರೆ ಇದು ಸ್ವಲ್ಪ ಲಾಂಗ್ ಆಗಿ ಹೋಗುವಂಥದ್ದು ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ಬೆಳೆಯುವಂಥ ವೆರೈಟಿಗಳು ಬಾಕಿ ಉಳಿದೆಲ್ಲ ಇದೆ ಆದರೆ ಇದು ಮಾತ್ರ ತುಂಬ ಹೈಟ್ ಆಗಿ ಬೆಳೀತದೆ ಮತ್ತು ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಹೂ सो तुमकां जाय जाल्यार फाल्यां एवी येता 200 to 250 स्टार्टिंग रेंज काही मस्त वेरायटी लोटस आसा हांगा वॉटर लिली आसा आनी मस्त एक्वाटीक प्लांट्स आसा सो तुमी हांगातान परचेस करियेत आमी आतां कुडला पेलाकाई परबा फुल्ल एक राउंड मारून आयल्या आणि पाद्रापाडी साऱ्या फादर कशें जालें कुडला पेलाकाई परबा त्यांचे बॅनर्स पळोवन येपवटी वचून पळया म्हूण मन जाल्लें हांगासर येवन शनिवाराचो दीस जाल्यान थोडो वेळ आसल्यान बरें जालें एक घंटो बऱ्या रितीन भोंवल्या पंचतावन आमी कितें सकट करियेत आमच्या लोकांक सांगाता येवन तांणी केल्ल्या प्रोडक्टाचे तांकां एक सेल करूंक वो एक अवकाश करून दिला आनी बरें जालें आनी जायतो लोक हांगासर येवन आसा येवंक म्हण आसा फाल्यां आयतार जाल्ल्यान तुमकां येवयेत आनी हांगाची पणसाची रूच तुमी साकेत तर आज मिस जाल्यार व्हडना फाल्यां हांगा आसतलें कुडला पेलाकाई परबा तुमी येया कुटुंबाच्या कापोन हाडा आनी जॉली करा जाय परत मेळया आनी एक व्लॉग असो तो म्हणून सर पळयत रावा कार्मेल किरण मिडिया